बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूंक. तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, पवित्र सोबा वळादोबाच्यान पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब करता. आनी त्या सुमयार आमकां पवित्रनांतल्यान आनी क्रिस्माच्या संस्कारांतल्यान दिल्लो पवित्र आत्मो ओळखून घेवन ताचे परमणे देवाची श्रेश्ठ कर्तृत्वां नियाळूंक आनी परगटूंक, जिवीत नवो सरूंक आनी दुसऱ्या जिवीत नवो सरलोलें करूंक आमकां आपयता. हेंच तें देण्या पवित्र आत्म्याचें आमकां सगल्यांक मागून, उदेकून आमच्या फिरगोजकारांक मागून हे वेळार आमी सांत वांटो घेवंक वावरुया. तशेंच ह्याच पवित्र आत्म्याच्या देण्याची कृपा फादर जोलन, जो आमचे इगर्जेंत वावुरला 1 वर्स, आनी ताची बदली जाल्या परवरी होली फॅमिली इगर्जेंत, थंयसर ताका मेळूंक भलायकी आनी कृपा मागुया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फाव ते परिवांटो घेवचे खातीर आमच्या साबार पातकांचो उगडास करुया आनी देवाचे काकुती कुलो मारुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून बरें सुलून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत वा घेवन सदांच वार मारयेक सगल्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर, सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. देवा कारगां दिवन बराबर म्हणुया. मोहिमा देवा कोण सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटा. सुमया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्यास पुता, सुमया देवा देवाचे शेळये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ओगेपणान आमची मागणी करुया. जें सगलें आमकां मागूंक जाय त्या वेळार त्याच पवित्र आत्म्याची कृपेन भरून बापा मुखार घालुया. आमचे फिरगोचे खातीर मागुया. आमचे फिरगोजींतल्या दर संस्थे खातीर मागुया. आमच्या पिडेवंतांक पेकोवणी मागुया. कोरोना व्हायरस हे पिडेक अकोल मेळूंक मागुया.
आमच्या कुटुंबांतले वांगडी परदेसांत आसात व तारवार आसात तांकां पवित्र आत्म्याची जाणवाय व्हड कृपा पिकोवणी आनी कोरोना व्हायरसा पिडे मेकळी दवर म्हूण मागुया. आमच्या जण एकल्याच्या घोरब्या खातीर मागुया. आमी हो म्हयनो मायेचो सोंपयता. ह्या म्हयन्यांचें बरेंपण देवाचें मेळ्ळां ताचे खातीर देवाक आर्गां दिवया. फादर शोलन आमचे मदें वावुरला आनी आतां ताची बदली जाल्या ताका कुडी आत्म्याची भलायकी मागुया. देवा आमच्या सोर पदवेदार बापा, आयच्या दिसाच्या दबाजीक समोरा वरवीं सोर देसान लोकां मदें विस्तारलोले तुजे पवित्र पोरशेक तूं पवित्र करताय. शेकान शेक पृथ्वीचेर पवित्र आत्म्याची देणी सुभावपणान वत. हांचें काम शिव वर्तमानाचे परकोटणेचें सुरवेक तुज्या अजापांनी घडोवन हाडलें तेंच दयाळपणी आमच्याय काळार पवित्र आत्म्यान बोल्लेल्या भावार्थ्यां उदेशीं फुडें व्हर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाताची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया. धर्म दुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. 50व्या दिसाचे परबे समय ती सगळीं स्वातेर जमलेलीं आसतना अवचीत जणजणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती सगळीं ती आसली तें आख्खें घर भरलें आनी उज्याच्यो कश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. त्यो फाटल्यो आनी तांचेर एकल्याचेर बसल्यो. ती सगळीं पवित्र आत्म्यान भरलीं आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो गूण घेवन ती परक्यो भासो उलोवंक लागलीं. मळबाकाला आसलेल्या दरेका राष्ट्राचीं भक्तिवंत मनशां जेरुसल्याक वस्तेक आसलीं. हो आवाज आयकून खूब लोक एकठांय जालो आनी आपली जण एकाची भास ती उलयता तें आयकून सगळोच घुस्पलो. थोडाकून अनजाप जावन लोक म्हणूंक लागलो, ही उलयतात ती सगळीं गालियेकारां न्हय. आमचे मदल्या जण एकल्याची देशी भास ती उलयतात म्हूण आमी आयकता. तें कशें तर प्राती मेदी एलामीत मेजोपोतामियेंतलो जुदेयेंतलो आनी कापादोसियेंतलो लोक पोंदुसांत आनी आजियेंत फ्रिजियेंत आनी पांफलियेंत इजिप्तांत आनी सिरान लागीं आसलेल्या लिबियाच्या प्रांतांत रावपी रोमा तावन आयलोले बेटणार जुदेव तशेंच नवशीस करेंतकार आनी आराबी आमी समेस्त देवाची श्रेश्ठ कर्तुत्वां ती आमचे काश्या भासांनी परगोटात म्हूण आयकता. देवाचें उतर देवाचे होडकार. आमचो जबाब तुज्या आत्म्यांक धाड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर म्हणुया. तुज्या आत्म्यांक धाड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा कितलो तूं व्हरतो, कितली विचित्र तुजीं कर्तुत्वां सर्वेस्परा. तुज्या रोसनांनी प्रितूम उपोड भरल्या. जबाब तुज्या आत्म्यांक धाड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. तूं तोंड मात धांप ती गाबोरतात.
तूं प्राण मात काळ ती मरून धुळींत पडतोतात, पूण तुजो स्वास सोडशी जाल्यार ती रचून येतात आनी पृथ्वीचें रूप तूं नवें करताय. साबाब तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. सर्वेस्पराक मोहिमा सदां काल. सर्वेस्पराक आपल्या कर्तृत्वांनी संतोष मेळूं. जसो सर्वेस्परा सवी आसा म्हजो संतोष, तशीं ही म्हजीं उतरां ताका संतोष दिवं. साबाब तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. भाग्यवंत पावलोन कोरिंतकारांक बरयलेले चिठी वेले वाचप. बाबा भणिनो, पवित्र आत्म्याच्या बोळा विणी जेजूस तुमी अशें कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना. वेगवेगळी आत्मीक देणी आसात पूण एकूच आत्मो. वेगवेगळ्यो चाकऱ्यो पूण एकाच सुमयाच्यो चाकऱ्यो त्यो. वेगवेगळीं कामां पूण सगळ्यां सवें सगळें करता तो देव एकूच. सगळ्यांच्या फायद्या पासत जण एकल्याक एक एक भाशेन आत्मो दिलोलो दिसती पडटा. खरेंच जशी कूड एक पूण तिका जायते सांदे आसात आनी कुडीचे सगळे सांदे पुस्कळ जावनूय एक कूड घडटात, तसो क्रिस्त. खरेंच आमी जुदेव आनी ग्रीक, गुलाम आनी स्वाधीन सगळीं एकाच आत्म्या सवें पवित्रस्थान घेवन एक कूड जाल्या आनी आम्हा समेस्तांक एक आत्मो पिवंक दिला. देवाचें उतोरें, देवाचे बडोपकार. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporam, soy, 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 soy. Sorvesporam, soy, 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 soy. Sorvesporam, soy, soy. Soy, soy, sorvesporam, soy, soy. पवित्र आत्म्या देवून ये, बावार्थ्यांची काळजां भर. तुज्या मोगाच्या उज्यान आमची काळजां लासून दी. Sorvesporam, soy, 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 soy. Sorvesporam, soy, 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 soy. Sorvesporam, soy, soy. Soy, soy, sorvesporam, soy, soy. सर्वेश्वर तुमचे सवें आसूंक. तुमचे सवें आसूं. शिवावा परमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेसू पुनर्जिवन जालो ते सांजे मुणगे सातोळ्याच्या पयल्या दिसा शीस जमलेले आसल्या तुयचीं दारां जुदेवाचे भिरांतीन बंद करून दवरलेलीं. जेजू भितर सरलो आनी ताचे मदें उबो रावलो. ताणें ताका म्हणलें, शांती तुमकां. हें म्हणून ताणें ताका आपले हात आनी आपली कूस दाखयली. सुमयाक पळोवन शीस कुशाल जाले. नव्यान जेजून ताका म्हणलें, शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयतां. अशें उलोवन ताणें ताचेर स्वास सोडलो आनी तांकां म्हणलें, पवित्र आत्मो घेयात. जाची पातकां तुमी बक्षिशात ती ताका बक्षतली आनी जाची पातकां तुमी बक्षिना जाशात ती ताका बक्षची नात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वांगडी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भणिनो,
सुरवातेक आमी उगडास केला आज म्हणून परब पवित्र आत्म्याच्या येण्याची 50व्या दिसा सुमयाच्या पुनर्जिवंतपणा सुमयार शी दुसरी एकठांय आसली तेन्ना तांचेर उज्याच्या जिबाच्या रुपान पवित्र आत्मो देंवता आनी भाशेन ती देवाच्या आत्म्यान भरून वेगवेगळ्यो भासो उलोवंक लागतात. बाबा भणीनो, आमी तर पळयलें जाल्यार ही परब पवित्र आत्म्याची परब पवित्र जिवितांत केरीत म्हत्वाची आनी गरजेची. कित्याक बाबा भणीनो, हे भाशेन म्हणटात पेंटिकॉस्ट इज कॉल्ड द बर्थडे ऑफ द चर्च. जेन्ना पवित्र आत्मो शिसाचेर देंवलो तेन्ना पवित्र सभा जल्माक आयली आनी हांव आनी तूं जावन आसात हे पवित्र सभेचे वांगडी पवित्रस्थाना वरवीं. कित्याक जेन्ना पवित्रस्थान आमी घेतलां तेन्ना आमकां हो पवित्र आत्मो दिला. हे पवित्र सभेंत आमकां रिगोयल्यांत व तातूंत आमी भितर सरल्यांत आनी हे पवित्र सभेचें जिवीत आमी जियेता परकोट कोत्ता. बाबा भणीनो, हें आयकल्या उपरांत आयच्या वाचपांनी भितर सरुया. पयल्या वाचपांत धर्म दुताच्या इतिहासांतलें वाचप. त्या वाचपांत बाबा भणीनो एक संक्षेप सामरी आमकां मेळटा ती म्हणल्यार पवित्र आत्मो देंवता उज्याच्या रुपान, जिबेच्या रुपान, शिसांचेर आनी दुसऱ्यांचेर आनी ती देवाची श्रेश्ठ कर्तुत्वां परगटूंक आनी वाखाणूंक लागतात. देवाची श्रेश्ठ कर्तुत्वां परगटूंक आनी वाखाणूंक लागतात. They proclaim the mighty works of God. हो लोक जांचेर पवित्र आत्मो देंवलोलो शिसान दुसरी ती देवाची श्रेश्ठ मायठी कर्तुत्वां वाखाणटात आनी परगडटात आनी हाका लागून ह्या वाचपाचे निमाणे वळींत अशें मेळटा समेस्त देवाची श्रेश्ठ कर्तुत्वां आनी आमच्या काशा भासांनी परगडटात म्हूण आमी आयकता. पवित्र आत्म्याचो एक गूण म्हणल्यार देवाची श्रेश्ठ कर्तुत्वां वाखाणूंक आनी परगटूंक. बाबा भणीनो, हें आयकल्या उपरांत शिव वर्तमानांत गेल्या जाल्यार थंयसर आमकां मेळटा जुदेवाचे बिरांतीन शीस दारां बंद करून आसले. तांकां दिसलें जेजू मेलो, सगळें काबार जालें, निराशीपण आसलें. आनी तेन्ना दारां बंद आसतना सुमी जेजू तांचे भितर येता आनी तांकां म्हणटा शांती तुमकां. आपली कूस आनी आपले हात दाखयता आनी शीस खुशाल जातात. आनी उपरांत परतून म्हणटा जेजू शांती तुमकां. आनी त्या उपरांत अशें म्हणटा जसो बापान म्हाका पाठयला तसो हांव तुमकां पाठयता. आनी ताचेर स्वास सोडून म्हणटा पवित्र आत्मो घेयात. जांची पातकां तुमी बक्षिशात ती बक्षसतली, जांची बक्षिशिनात ती तांकां बक्षोची नात. बाबा भणीनो, हें वाचप म्हाका तुमकां सांगता जेजू पवित्र आत्मो शिसांक दिता, तांकां पाठयता देवाची श्रेश्ठ कर्तुत्वां परगटूंक आनी हे भाशेन पातकांचें बक्षणें दिवन शांती करूंक, शांतीन जियोंक आनी नवें जिवीत आपणावूंक वेंगोवंक. बाबा भणीनो, दुसऱ्या वचपांत शिसांक पाठयता पवित्र आत्मो दिवन नवें जिवीत परगट करूंक आनी नव्या जिविताक लोकांनी वेंग मारूंक. बाबा भणीनो, आनी हेंच तें जावन आसा कारण आमी आज जाबाब उचारूंक तो म्हणल्यार तुज्या आत्म्यांक धाड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. तुज्या आत्म्यांक धाड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. पवित्र आत्मो आमकां नवसल्लोलीं मनशां नवें जिवीत जियेतलीं जेजू क्रिस्ता सोबें नवें जिवीत आपणायतलीं, जियेतलीं आनी परगडटलीं मनशां आनी वांगडी कोत्ता.
बाबा भणिनो, हें आयकल्या उपरांत दुसऱ्या वाचपांत बागेवन पावलून कोरिंतकारांक बरयले चिटीन गेल्या जाल्यार थंयसर पावल बरोवन सांगता, पवित्र आत्म्याच्या बळा विणी कोणाच्यानूच जेजू सोमी म्हणूंक जायना. हो तो पवित्र आत्मो आमकां बळ दिता, आमच्या आदाराक येता, आमकां कुरपा दिता, आमचे जिबेन आमी उच्चारूंक जेजू सोमी म्हूण. आनी हेंच तें जावन आसा बाबा भणिनो, काम पवित्र आत्म्याचें आमकां जेजू ताईं ओदीक दवरूंक, जेजूक आमी आपणावंक आनी जेजू भाशेन आमी जावंक. बाबा भणिनो, आज ह्या दुसऱ्या वचपाचेर नियाळ करता तेन्ना आमकां विचारची गरज. हो आत्मो न्हय फकत जेजू कुलो मारूंक आमकां पावता, आदाराक येता, पूण बाबा भणिनो आमकां, म्हाका आनी तुमकां देणी वांट्टा. आनी देणी वांट्टा न्हय फकत आमच्याच बरेपणा खातीर, पूण सगल्यांच्या बरेपणा खातीर, सगल्यांच्या फायद्या खातीर. आनी हाका लागून जायती देणी आसात म्हणटा, पूण तोच आत्मो आमकां दिता. जायतीं कामां आसात, तोच आत्मो आमकां ही कामां फरमायता आनी पाठयता करूंक, जशें बरी जेजून शिसांक पाठयले. बाबा भणिनो, आज हाचेर ह्या वाचपाचेर नदर घालता तेन्ना आमकां कितें लागू जाता तें पळोवया. देवाचें उतर आमी नियाळना आयकलां ह्या वेळार. कितें आमच्यांनी हे देवाच्या उतरांतलें शिकूंक जाता. बाबा भणिनो, पयली वस्त म्हणल्यार पवित्र बावतिजमा वरवीं आमकां पवित्र आत्मो मेळ्ळा. क्रिस्मा वरवीं म्हाका आनी तुमकां पवित्र आत्म्याच्या देण्याची भरती मेळ्ळ्या. फुलनस ऑफ द स्पिरीट, गिफ्ट्स ऑफ द होली स्पिरीट आमकां मेळ्ळ्या, देणी आनी फळां. आनी हेंच तें कारण जावन आसा, ही देणी आनी फळां घेवन पवित्र आत्मो देवाचीं श्रेश्ठ कर्तृत्वां वाखाणूंक आनी परगटोवंक म्हाका आनी तुमकां पळयता. पयली वस्त पवित्र आत्मो आमकां मेळ्ळलो आसा. देणी मेळ्ळ्यांत, फळां मेळ्ळ्यांत पवित्र आत्म्याची. आमी देवाची श्रेश्ठ कर्तृत्वां वाखाणूंक आनी परगटूंक विचारुया, आमी केलां जाल्यार हें काम. जायते फावटी आमी क्रिस्तांव म्हूण सांगूंक लज दिसता, कित्याक घडये आमचीं कर्तृत्वां क्रिस्ता परी जायनात. हो तो पवित्र आत्मो म्हाका आनी तुमकां क्रिस्ता भाशेन जावंक आदार करता हे देण्यां आनीक फळां वरवीं. बाबा भणिनो, आज इतलें बरें देवाचें आमकां फावो जाता, पूण जायते फावटी हीं बरेपणां परगटूंक वाखाणूंक आमी फाटीं उरता. कित्याक आमी वळखून घेना आमचे थंय पवित्र आत्मो आसा म्हूण, जो आमकां उस्कायता, जो आमकां आपयता देवाचीं कर्तृत्वां नियाळूंक, वाखाणूंक आनी परगटूंक. दुसरे वाटेन जायते फावटी आमी म्हणटा, देवान कितें केलां, देवान कोणाकूच रितो रोसूंक ना, कितेंय तरी दिवन रोचलां घातलेलें आसा, उणें चड वा उणें, पूण हातूंतल्यान ही देणी घेवन पवित्र सेवेचो वावर फुडें व्हरूंक आमी घोडे जायते फावटी चुकता. आज पयली वस्त करुया. देवान म्हाका पवित्र आत्मो दिला, आत्म्याचीं फळां आनी देणी दिल्यांत देवाचींच श्रेश्ठ कर्तृत्वां नियाळूंक, वाखाणूंक आनी परगटूंक. टू रिफ्लेक्ट द मायटी वर्क्स ऑफ गॉड, to experience the mighty works of God and to proclaim the mighty works of God. हें तें करूंक पयले सुवातेर त्याच पवित्र आत्म्याचो आदार म्हाका आनी तुमकां मागुया. दुसरे सुवातेर बाबा भणिनो, पवित्र आत्मो तुज्यांत आसलें बरेपण वळखून घेवंक आनी हें बरेपण समेस्ताच्या बरेपणा खातीर घालूंक उस्कायता. देवान हात पांय म्हाका दिल्यात, दोळे दिल्या, जीब दिल्या, कान दिला, नाक दिला, आख्खी कूड दिल्या, मोत दिल्या गिन्यान. विचार तुका, हें घेवन तुवें कितें केलां? तुजें जिवीत बरें केलां, सुदरायलां,
ओपाड केला. बाबा भणीनो, देवान तुका दिलां तें तुजेच खातीर न्हय, तें सोमेस्तां खातीर. देवान तुका गूण दिल्यात तुकाच वयर काडूंक न्हय, पूण सोमेस्तांक वयर काडूंक हें उगडास दवर मनांत. आमी तर पवित्र पुस्तकांत गेल्या जाल्यार धर्मदूताच्या इतिहासांत 20व्या वेस्वरांत 31 वळींत हीं उतरां आसात. घेवच्या परस दिवच्याक म्हणल्यार हें एक व्हड भाग. जायते फावटी आमी घेता, पूण दिवपाचो वेळ पावता तेन्ना आमचें मन काळीज निभोर जाता. देवान कितें तुका दिनासतना दवरलां? तुका तोंडार मारिनासतना दिलां, तुवें मागिनासतना तुका दिलां, पूण तुका दिलां तें तुजेच खातीर न्हय, सोमेस्तांच्या बरेपणा खातीर. बाबा भणीनो, लुकाच्या शिव वर्तमानांत 12व्या वेस्वरांत 13 ते 26 वळींत ग्रेस्त पिशाची खबर मेळटा. ताका जायती पीक जाता आनी पीक जाल्या उपरांत तो खुशाल जाता. ही पीक दुसऱ्यांक वाडचे सुवातेर कितें कोत्ता? आपले कोळे मोडटा, नवे व्हडले कोत्ता आनी सगलो पीक पाडो तातूंत भरून दवरता आनी म्हणटा, आत्म्या म्हज्या, खुशाल जा, तुज्या सांगाताक म्हणटा जायतो माल आसा, मरो पुऱ्यान पुरो, खा पिये आनी मौजा मार. हो ग्रेस्त पिसो मनीस जाका पवित्र पुस्तक म्हणटा आपल्याचें चिंता, दुसऱ्याचें चिंतिना. आनी ते सुमयार बाबा भणीनो, ताका देवा चुलो जाता. आरे पिशा, आज राती तुजो तुमो मागचो आसा, एकठांय करून दवरलां तें कोणाक? बाबा भणीनो, जायते फावटी आमी घेता देवाचें भरपूर, उपोट घेता, मागिनासतना घेता आनी आमकां देव दिता. पूण जेन्ना दुसऱ्यांक दिवचो वेळ येता तेन्ना आमी इमटेपणां कोत्ता. बाबा भणीनो, देवान तुजे तोंडार मारिनासतना दिलां, दुसऱ्यांक दी. दुसऱ्यांक दिवप अदीक व्हडतें देणें म्हणटा पवित्र पुस्तक. अदीक व्हड भाग तुका हो एक योग मेळटा दुसऱ्यांक दिवंक. सदोळ ताणें दी. भाग्यवन पावलो कोरिंतकारांक बरोवन सांगता 9व्या वेस्वरांत, गॉड लव्स अ चियरफूल गिवर. हांसत्या तोंडान दिता ताचो मोग देव मोग कोत्ता. घेवचे परस दिवच्याक म्हणल्यार हें एक व्हड भाग. बाबा भणीनो, आमचें काळीज मन उदार करुया. देव आमकां दिता आपल्या उदारपणान, आमी उदार जावया. अदीक करून पवित्र सभेंताय, अदीक करून समाजांताय, अदीक करून कोण नासलेताय, अदीक करून गोरजे वतांताय. ह्या वर्साचो गवळीक विशय जो आयज सोंपता तो म्हळ्यार तूं वच आनी तशेंच कर. बाबा भणीनो, पवित्र आत्मा घेवन बरें समारितान जावंक पावलां फुडें मारुया. तिसरे सुवातेर बाबा भणीनो, पवित्र आत्मो आमचें जिवीत नव सोरता आनी आमकां दुसऱ्याचें जिवीत नव सोरूंक पाठयता. आमी पळयता जी देवाचे भिरांतीन शीस दारां बंद करून आसले आनी ते घडयेक जेजू भितर सरता, तांकां म्हणटा शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयतां. हांव ताचे स्वास सोडटा. आनीक सांगता, जांची पातकां तुमी बक्षिशात तीं बक्षतलीं, जांची बक्षीस नात तीं बक्षची नात. दुसऱ्या उतरांनी ताचें जिवीत बदलता आनी ते वेतात हो दुसऱ्याचें जिवीत बदलूंक. भिरांतीन आसले काळीजार जातात आनी वेतात दुसऱ्याचें संवसाराचें जिवीत बदलूंक. तुज्या आत्म्यांक धाड सर्वेस्परा आमचें आनी संवसाराचें जिवीत नवें कर. बाबा भणीनो, अशें आमी म्हणटा तेन्ना आमकां एक बरोवपी एक बरी स्फूर्त दिता. जेन्ना आमी आमचेर फाती येता तेन्ना खाला पडटा. देवाचेर, पुताचेर, जेजूचेर, पवित्र आत्म्याचेर फाती येता तेन्ना
देव सदांच आमचो उपयोग बऱ्याक कोत्ता आनी हाका लागून एक बरोवपी मॅक्सिकन पोयट अमादो नेर्वो अशें म्हणटा, Alone we are only a spark, but in spirit we are a fire. Alone we are only a spark, but in spirit we are a fire. आमी एकले आसांव तेन्ना म्हणटा एक उज्याची कीट, पूण जेन्ना पवित्र आत्म्यान आसांव पवित्र आत्मा आमच्यांत आसा तेन्ना आमी म्हणटा उज्याचें आगठें. Alone we are an anthill, but in spirit we are a mountain. आमी एकसुरी आसांव तेन्ना म्हणटा एक धाकटुलो कळस म्हणजे आमी आमचे मुयो ती माती तयार करून कळस करतात तांबडी, तो आमी रवाण म्हणटा तिका आमचे चालते भाशेन. पूण म्हणटा आत्म्या सवें आमी एक दोंगर, माउंटन. Alone we are only a feather, but in spirit we are a wing. आमी म्हणटा एकसुरी आसा एकले आसांव तेन्ना आमी म्हणटा एक पाक, फेदर, कोंबयेचें पाक वो सुकण्याचें पाक. पूण जेन्ना आत्म्यांत आमी आसांव वो आत्मा आमच्यान जियेता आमी एक पाकटो. उपरांत तो म्हणटा Alone we are only a beggar, but in spirit we are a king. आमी म्हणटा एकसुरी आसांव तेन्ना भिकारी, पूण आमी आत्म्यांत आसांव पवित्र आत्म्यांत तेन्ना आमी म्हणटा राजा. राजा कितें करूंक? टू सर्व, टू लव, टू फॉरगिव and to build a community unto Jesus by the power of the Holy Spirit. हेच तें देणें पवित्र आत्म्याचें म्हाका आनी तुमकां मेळ्ळां. हेच तें देणें घेवन आमी देवाच्या मोळ्यांत, देवाच्या राज्यांत, हे फिरगुजींत एकामेकाची सेवा, एकामेकाचो मोग, एकामेकाक बोगसोणें दिवन एक संबंदांनी घडलोली कम्युनिटी, समुदाय घडोवंक त्याच आत्म्यांत हांवें मागुया. तुज्या आत्म्यांक धाड सर्वेस्पर, आमची फिरगोज, आमचो देश, आमचें गोंय आनी आमकांच नवी कोर. आमेन. उबी रावया. सतमंता देवाक, सोड पदवेदार बापाक, स्वर्गांनी पृथ्वीचेर असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या सुद्दां आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, अकवार मारितान चलवलो, 5 मिला काळखणी कोस सोंसले, ताका कुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका न्हिदलो, तो मेले मोदें देंवलो, 3 दिसा मेल्यांतलो शिवोन जालो, स्वर्गार चडलो, सोड पदवेदार च्या उजव्याक बसला, थंय त्या जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसवी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगताचो एकतार, पातकाचें बोगसोणें, कुडीचें जिवंत मोड, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी करुया. दोर मागण्या उपरांत आमी म्हणटल्या जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका सगळी म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या धर्मीक वडिलांनी पवित्र आत्म्याची स्फूर्ती घेवन जाणवायेन, मोगान, काकुतीन भरून आपले पोरचेक फुडें व्हरूंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या गोंयच्या, भारताच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या सरकारान ह्या कश्टाच्या वेळार आपले पोरचेक सांगात दिवंक,
आनी कोरोना व्हायरस हे पिडेक हो कस सोदून काडूंक सगळो तो कस घेवंक वावरूंक आनी पोरशे की हो खोत बरे भाशेन पावूंक आनी दुसऱ्यो सवलती दिवंक तांकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका आमच्या दर कुटुंबांत आपल्याक दिल्लें कार्य पवित्र बावतिजमा वरवीं मेनतीन शांती पावोवंक मोगान कुरपेन जाणवायेन बोक्षणें दिवन एकाच्या मेकाच्या हुस्क्यान आपला कुटुंब बांदून हाडूंक आनी ताचे मदें बरें संबंद सांबाळूंक शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या कुटुंबांतले वांगडी जे परदेसांत आसात घडी थारवार वो जमनीचेर तांकां सगल्यांक हे पवित्र आत्म्याचें काळजीदारपण मागुया आनी तेच बराबर तांकां कोरोना पिडे मेकळे दवर कोरोना व्हायरस पिडे मेकळे दवर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. फादर शोलन आमचो पातकूर हे गोरशेन वावुरल्या उपरांत परवरी होली फॅमिली चर्च हांगासर ताची ट्रान्सफर जाल्या. ताका देवान आपल्या देण्यांनी भरूंक आनी जंय तो वेता थंयसर ताणें पवित्र आत्म्याचे कृपेन देवाचें राज अदीक बरे भाशेन परगटूंक आदार कर म्हूण ताका कुडी आत्म्याची भलायकी दी म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या पिडेवंतांक भलायकी आनी बेकवणी दोतोर नर्सी जे जायत भार घेवन दुसरे समाजीक सेवक सरकारी सेवक वावुरतात हे कोरोना व्हायरस पिडेक च्या लोकांक इलाज दिवंक आनी सांबाळूंक तांकां सगल्यांक बरी भलायकी दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. सर्गीच्या मोगाल बापा ही आमची मागणी आयकून घे. जेन्ना आज आमी हें गवळीक वरोस पास्टल इयर्स सोंपयता तेन्ना आख्ख्या वर्सान केल्ल्या वावरा खातीर आमी तुका आर्गां दिन वाचता. सगल्यांक आमकां तुजे कृपेन जाणवायेन भरून दवर आनीक तुजीं बेसांवां आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमचे फिरगोजेचेर घाल म्हूण आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बाबा भणीनो हे आमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या अनंक्य पवित्र सभेच्या दवा सर्वेस्पर मानून घेवं. ओ मोगाल बापा, तुज्या पुताचे बासावणे परमणे ताणें शिकयलें सगलें सोत पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां उगड्याक जावं आनी ह्या योजनाचो गूट आमी दिसान दीस अदीक ओळखून
तातूंत फावो ते परी वांटो घेवंक पावूं आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूंक. तुमची सव्या आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळयेन सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, जांकां तुज्या पुता कोड्याक वटोन तुजी आपणायलोलीं भुरगीं जावच्याक तुवें दोयालपणान आपयलीं. तांचेर आयच्या दिसा तुवें पवित्र आत्म्यांक पाठयलो आनी असो पास्कांचो गूट सुपूर्णायेक पावयलोय. आयच्या दिसा पवित्र आत्म्यान सगल्या पोरसांक एका कोऱ्या देवाची ओळख दिली आनी एकूच बाबा उसारूंक मनशांच्या वेगवेगळ्या भासांचो एकूच नवो थाळो रचून हाडलो. हे परी तुजी पवित्र सभा जल्माक आयली. देखून पास्कांच्या संतोसाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गीच्या चलदलबा निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार ओल्या तुज्या वैभवान. पूण सर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय. पूण सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोंसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवें आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक. तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडसाक करात.
उभे राहूया. भावार्थाचा गोठ वर करूया. सोम्याची सुवामी ओढवता आणि कासेले बियेता इथली स्फोटे तू वैभवानेसो आम्ही तुझे मरण पुरवतो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिवीत असो उंडो आनी सळवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुडेन रगत सेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या पाप सैवाक, फिलीप नेरे आमच्या विस्म सैवाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पती बागयोन जुसे बागयोन धरून दुता सांज जुजे वाज आनी सोर काडी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे सुवरवीं त्याचे सुसंगता त्याचे सुताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनाक. आमेन. बाबा भणीनो, तुज्या आत्म्यांक धाड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. हेंच आमचें मागणें करुया. तुज्या आत्म्यांक धाड सर्वेस्परा आमचे फिरगोजेचें आमच्या कुटुंबाचें आमी वळखता त्या मनशाचें जिवीत नवें कर म्हूण मागून सिम्याचे मागण्या भावार्थान सगळीं करुया. आमचे बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां थाळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवडणाराक जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वाशनोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परवणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शरीर संवसाराचें पाप काडलेले आमची गागृत कर. देवाचे शरीर संवसाराचें पाप काडलेले आमची गागृत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यांत तितले आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. हे पवित्र मिसाचे भेटे खातीर, देवाच्या उतरा खातीर, आमच्या जिविता खातीर जेजू कारगां दिवया, दिन बसूया. खास ताका आमच्यांनी घेवंक जायना, पूण आत्मीक वाटेन आमच्यांनी ताका घेवंक जाता. आमचो वांगडा ताका घेवचो वाडोवया आनी आमचें जिवीत ताच्या हातान घालून सगळीं बराबर म्हणुया. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर, क्रिस्ताचे कुळी म्हजें तारण कर, क्रिस्ताच्या रोगताक म्हाका दादोस कर, नाणय म्हाका उदकान कळोवच्या, पवित्र कोश्टानो म्हाका घट करात. तूं बरव्या जेजू चितान म्हाका आय, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो सरूंक कधीच दिवं नाका, वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय, तुजी सरशें येवंक तूं म्हाका फरमाय. भक्तां सांगाती तुका वाकणच्या. आमेन. प्रार्थुया. बापा सगल्या देण्याच्या दातारा, तुजे पवित्र सभेक सर्गीच्या देण्यांनी तूं भरताय.
तर तुवें दिल्याय ती कृपा सांबाळ आनी आमी आतांच घेतिल्ल्या आत्मीक पसना वरवीं पवित्र आत्मो दिसान दीस अदीक आमकां आपल्या आदी घेवन आमच्या काळजांनी आपल्या मोगाचें राज चलोव आनी सोडवणेचो फळ आमचे जिणेंत वाडोव आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. सौर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपला आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार